नमस्कार येवकार सगळ्यांक। उलोवचे पयलीं एक व्हिडिओ आमी तुमकां दाखयतले। हो व्हिडिओ आसा सचिन रिवणकरान पैंगिणी साकून शूट केला। पणसाचें झाड घराचेर कशें 40 डिग्री बेंड जाला हे तेणें ह्या व्हिडिओक पणस दाखयला आनी घर दाखयला। पयलो हो व्हिडिओ तुमी पळया आयकया आनी मागीर आमी उलयतले की प्रशासनाची जबाबदारी कितें आनी आयज अशें पब्लिकेक जेन्ना आपले कन्सर्न प्रशासना समोर मांडपाक जाय आनी प्रशासनान पब्लिकेक मदत करपाक जाय अशे टायमार जे प्रशासन आपले कामां करपाक जेन्ना फेल जाता अशे व्हिडिओज काडपाक पडटा। आयज हो व्हिडिओ वी फॉर सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमकां दाखयता। वॉच करा। हॅलो नमस्कार। वी फोरम सांगेम अमित सराक नमस्कार करून हांव येवकार दिता। म्हजें नांव सचिन रिवणकर आनी तुमी पळोवंक शकता हें म्हजें घर, हें म्हजें घर नळ्यांचें प्लास्टीक घातलां तें आनी तेज्या समोर एक पणसाचो रूख आसा। तो पणसाचो रूख जायते वर्सां जालीं हो असोच आसा आनी हेजे फांदे खूब वाडलेले आसा आनी हो एक 40 डिग्रीन आमच्या घरा सायडीक बेंड जाल्लो आसा। तुमी पळोवंक शकता तो खंयच्याय परिस्थितीन आतां पावसा वादळाचे मोडोंक शकता। ताका लागून हांवें काल फायर ब्रिगेडीक इन्फॉर्म केल्लेलें आनी पंचायतीकूय हेज्या पयलीं सांगलेलें पण तेमी एक्शन घेवूं ना। फॉरेस्टाक सांगलेलें तेमी एक्शन घेवूं ना। तर हांव मागतां जाता तितले बेगीना येवन हो पणसाचो रूख आसा तो कट करून उडोवचो की हो डेंजर सिच्युएशनाचेर आसा। वयर तुमी पळोवंक शकता फूल तो पोकळ जाल्लो आसा आनी तेजी झाडां आनी तेजे पणस बी घरार पडटात। हांव मागतां वी फ्रॉम सांगेम चॅनला कडेन माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगिना तुमी आमकां मदत करचो आनी हो पणसाचो रूख कातरून घेवचो कित्याक हो डायरेक्शन आमच्या घराचेर आसा। हो पणसाचो रूख फूल बेंड जाल्लो आसा। तो कसल्या कंडिशनान आनी सिच्युएशनान आसा तो पळय तुमी पळोवंक शकता। खंयच्या कसो बेंड जाला पळया तुमी। थँक्यू वेरी मच। व्हिडिओ तुमी पळयलो, तेणें उलोवन दाखयला ह्या व्हिडिओक, आमकांय प्रेज केला आनी मदतय मागल्या। सो आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ह्या भावाक मदत करपाची। आयज आमी आमच्या माध्यमांतल्यान हो न्यूज व्हायरल करता आनी याद करून दिता सांग्या वयले गुलमोहराचें झाड, त्या झाडाच्या पोंदाक जेन्ना एक गाडी सापडली त्या गाडयेक अनिता फेर्नांडीसाचो अंत जालो। कित्याक लागून जालो? गुलमोहराचें झाड मोडटलें हेची कागाळ 4 वर्सां पयलीं प्रशासनान केल्ली, पण प्रशासन दोळे धापून कान धापून ओग्गी रावलें। एक दीस असो आयलो की झाड तें पडलें सकल आनी त्या टायमार एक आवय भुरग्याची त्या गाडयाक जीव सोडून गेली, मेली। प्रशासन जागे जालें। डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन, काउन्सिलर, आमदार सगळे आयले। मिटींग जाली आनी मिटींगेक झाडां कापपाचो फर्मान आयलो, पयशे दिवपाचें ठरयलें। पण जशें आमी म्हणलां खंयचीय गोश्ट ज्या टायमार घडटा तेन्ना जल्दबाजीन प्रशासन कितें करता, आमी करता म्हण त्या टायमार थारो दिता। आनी आयज जेन्ना अशे इन्सिडंट गोंयभर आमकां वेगवेगळ्या भागांनी आयज पळोवपाक मेळटा जाल्यार प्रशासन ज्या खटपटीन ती झाडां कट करपाक जाय करता काय कितें, होच प्रश्न आमी आयज वी फॉर सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान घेवन आयिल्ले आसा। अनिता फेर्नांडीस मेली ते गोंयभर लोकांनी पळयलें। एक फॅमिलीक आपले मनीस कोणाच्या तरी निश्काळजीपणा खातीर
ताका आपल्या घरांतलो मनीस वगडावपाक पडलो. कोणाक लागून? प्रशासनाक लागून. जेन्ना फॅमिलीक मदत करपाचो टायम आयलो तेन्ना कायदे समोर आयले. कोणाक कितले पयशे दिवपाक खंय सरकारान गायडलायन्स केल्ले आसा अशे खुबशे प्रश्न आयले. पण आयज हांव इतलेंच उलोवपाक आयला. अरे काणकोणच्या ह्या सचिन रिवणकराची परिस्थिती तशीच जाल्या जशें सांग्यार गुलमोहराच्या झाडा खातीर जी कागाळ करताले लोक की पडटले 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 आनी एक दीस पडले, अशी स्थिती सचिन रिवणकराची जाल्या पैंगिणीक. हांव मागतां डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, सरपंच किंवा जे जे कन्सर्न अधिकारी आसा, इवन आमदारा कडेन काणकोणच्या एक लक्ष ह्या सचिन रिवणकरा कडेन वचपाक जाय. तो पणस दाखयता आनी तो पणस 40 डिग्री बॅलन्स जाला घराचेर आनी तें घर नळ्याचें आसा. ज्या घराक तेजी फॅमिली रावता, समज गुलमोहराचें झाड जेन्ना कोणाक न सांगता पडलें, एक बायल मनीस त्या जाग्यार मेली जाल्यार ह्या सचिन पैंगीणकराचें जें झाड आयज पणसाचें 40 डिग्री बॅलन्स जाल्लें आसा, कोणाक सांगून पडटलें काय कितें हो प्रश्न हांव काणकोणच्या प्रशासनाक विचारता. सो मागता. तो म्हणटा की आपणे फॉरेस्टाक कन्सर्न केलें, लेटरां बरयलीं, ऑथॉरिटीक लेटरां बरयलीं, पूण फॉरेस्टान ताका सांगलें की झाड वयर वचून आमी मानना, आमी पडलेलें झाड काडटा. सो आयज म्हाका दिसता काणकोणचें प्रशासन रावलां की झाड सकयल पडटलें आनी मागीर कट करतले. त्या वेरेन त्या सचिन रिवणकराचे घराची परिस्थिती आयज आमी पळयल्या. केन्ना झाड पडटलें आनी पडले नंतर हें घर मोडटलें, ह्या परिस्थितीक ती फॅमिली आयज जगता. सो हांव मागतां टायम आसा, टायमार काम करा. त्या फॅमिलीक जे मनाक भंय आसा तो भंय पयस जातलो आनी तुमची वाहवाही जातली. त्या घरा कडेन एक लक्ष मारा, झाड मारून दिया. आनी अशे तरेन कोणाक जेन्ना प्रशासना कडल्यान मदत मेळना ते आपले व्हिडिओज काडून हेल्प मागता. आनी ह्या खातीर वी फॉर सांगेम फोरम सचिन रिवणकराक मदत करपाक सदांच मुखार आसतली. आनी आमी आयज आमच्या माध्यमांतल्यान हो विशय हायलायट केला. समज झाड मानना जाल्यार आमी काणकोणाक त्या स्पॉटार येवन सुद्दां ह्या सचिन रिवणकराचो विशय हायलायट करतले. जबाबदार धरतले प्रशासनाक, कित्याक आमी दाखयलां तें झाड मारपाक जाय. सो याद करून इतलीच दिता, ते गुलमोहराच्या सांग्यावयल्या झाडान जे लॉस करून गेले एक फॅमिलीचे, ते हे सचिन रिवणकरा कडेन तुमी ज्या झाडाचेर पळयत तेन्ना अशें लॉस करपाक ताका दिनाका. झाड पडटलें आनी घर मोडटलें, त्या भितर घरांतलो कोणी तरी थंय जखमी जातलो किंवा मोडटलो. हे परिस्थिती त्या सचिन रिवणकराचेर हाडनाका, कित्याक आयज आमकां दिसता तें झाड 40 डिग्री बॅलन्स जालां, घराच्या दिशेन आसा आनी ह्याच खातीर तें मारपाक जाय. सिंपल. सो ह्या खातीर हांव मागतां, विशय हायलायट केला आनी प्रशासन जबाबदारी वळखतलें आनी सचिन रिवणकराक मदत मेळटली. ह्या माध्यमांतल्यान हांव विशय रेज केला. अशे कोणाचे विशय आसा जाल्यार वी फॉर सांगेम फोरमाचेर आमी हायलायट करपाक तयार आसा. तुमी फक्त फुटेज्यो धाडा, आमी मांडटले तुमचे प्रश्न आनी पळयतले की तुमकां खंय तरी रिलीफ मेळटलो. देव बरें करूं. नमस्कार. पळयत रावया वी फॉर सांगेम न्यूज चॅनल. देव बरें करूं.